नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयता. आनी आयज न्ही आमी हे पळय पायनएप्पल आसले पळय, म्हणजे अननस, हेचे न्ही कुडके केले. हांवें तासलो तो, हे पळया तासलो आनी कुडके केले. आनी हेचे न्ही हांव बऱ्या पैकी सासाव करून तुमकां दाखयता. आतां सासावाक लागून कितें साहित्य जाय तें तुमकां सांगता. मीठ हे पळय जाय आनी तेल जाय. फोडणे खातीर हे पळय करवील, सासव आनी हिंग जाय. आनी ही आसा हळद, लाल तिखट, ही आसा सोय. आनी सोय कितें जालें जाणा, म्हाजो नाल्लांतलें उदक सुकलेलें, ताका लागून ही पळय हांवें न्ही अशी केल्या, कट केल्या उदक सुकलेलें म्हणून. आनी ही आसा कश्मीरी मिरची, ही पळय ती हांवें कलराक लागून घेतल्या. आनी ताका लागून हे लाल तिखट मातशें कमी घेता, तें तिखट आसा म्हणून. कित्याक सासांव आसता तें चड तिखट करूंक जायना, मागीर ताका टेस्ट बरी येता. आनी आतां तातूंत न्ही हांव मेन इनग्रेडियंट कितें घालतलें तें तुमकां सांगता. तर ही आसा चण्याची दाळ. आनी ही चण्याची दाळ ही पळय हांवें उकडल्या आनी दवरल्या, ती मागीर भितर घालपाची. ती कशी ती तुमकां दाखयता. आतां पयलीं कितें करुया, हें आमी वांटण करुया पळय. हें आसा पळय तें वांटण करुया. आतां तुमकां तें वाडटा आनी दाखयता. आनी गोड घेवपाचें, आं हांवें तुमकां गोड सांगूं ना, गोड घेवपाचें. आनी आतां न्ही हांवें कितें केलां, पळय कायल दवरल्या तातूंत तेल घातलां आनी तेल तापलें. आतां कितें करुया, भितर सासवां घालुया. आतां तातूंत हिंगा घालुया आनी मागीर कडी पत्ता घालया, म्हणजे करवील घालुया. आनी आतां आमी भितर हे पळय आनी हे बरें दवरपाचे आनी 5 मिनटां धांपून दवरपाचे. आतां हे 5 मिनटां अशें धांपून आसूं न्ही. आनी हे वाटणा गो पळय कलर बरो आयला, भितर कश्मीरी मिरची घातल्या म्हणून. आतां 5 मिनटां ताका जायसर रावुया. आतां हेका हे पळया 5 मिनटां जाली. आतां न्ही तातूंत कितें करपाचें, हें आसा पळय वांटण तें घालपाचें. आनी भितर दाळ घालपाची सोमती, ही चड उकडोंक ना म्हणून सोमती घालुया. आनी दाळ घातले आनी ताका लागून ताका इतली बरी टेस्ट येता, बरी सारकी रुचकर जाता. आतां हे धांपून दवरुया, इल्लेशें उदक घालता मिक्सरान आनी भितर घालता. आतां हातून आमी कितें करुया, गोड घालुया. आनी गोड आपल्या चवी प्रमाणे घालप, कोणाक गोड कशें जाय जर आनी इल्लें घातल्यार जाता, आनी कोणाक गोड नाका तेंच्यांनी साखर घातल्यारूय जाता, आनी साखर नाका तेंच्यांनी गोड घातल्यारूय जाता. साखरूय घातल्यार बरें जाता आनी गोडूय घातल्यार बरेंच जाता. आनी हे आसा मीठ, चवी प्रमाणे घातले. आनी टेस्ट पळोवन मीठ बीन कमी ज्यादा करप आसता. आनी हे 10 मिनटां आनीक शिजून, हे 10 मिनटां शिजले आनीक मातशें शिजून म्हणजे बरें जातले मागीर टेस्टीक सारके. धांपून दवरुया. आतां हे पळय आतां ताका 10 मिनटांनी पळया कितलो बरो कलर सुटला तो, आनी बरें जाला पळया. पळयलें, आतां हे रेडी टू सर्व जाले.
pe bere sucke zale. Ani gol gatla, titlec puro zale maka, kirek zana. O, pineapple, mge ananas asa păloi, to bără gol aslo. Gurus kos aslo, cără amăt aslo naslo. Ata he zale, ready to serve kuruia. Gas bând kuruia. Ani ready to serve. हे पळया आता तुमका रेडी टू सर्व केला अननसाचे सासाव आणि एका पाइनॅपलचे सासाव म्हणता आणि हातूनी बरी चण्याची डाळ घातल्या आणि ती चणा डाळ लागूनी बरे झाला रुचकर ते हरशी ते रुचकर जातातूच पण आणि मशी टेस्ट वाढल्या मुद्दामच तुम्ही असे करून पळया आणि मुद्दाम असले रुचकर नी करून खाया कळे हा सांगता म्हणून नी खरेच रुचकर झाला आहे आणि आता तुम्ही हो माझा व्हिडिओ पळयतात बरो पूर्वी त्यांका लागून हा तुमका सगळ्यांक थँक यू मनांसून म्हणतातूच पण आता तुम्ही मकानी असे तुमच्या घरान को केल्या उपरांत लाईक करा शेअर करा सबस्क्राइब करा कमेंट्स करा आणि तुमचो टाइम काढून तुम्ही पळयता व्हिडिओ नी त्याका लागून हा मनापासून सांगता तुमका देव बरे करू